की विरोधकांच्या लिडरांक हाडून थंय पुलीस स्टेशनान बसयता, तेंची इन्क्वायरी करता. अरे इन्क्वायरी करपाची जर तुमकां खरीच इच्छा आसा जाल्यार ते तुमचे MLA आपया मरे, ताचें नांव घेतलां तेणी. आनी तो सुलेमान सिद्दीकीन तितक्याच मनशांची नांवां कित्याक घेतली, बाकीच्यांची कित्याक घेवना? तो जर फटींग उलयता, तो जर म्हणटा चोर, CM म्हणटा की चोर खंय कितेंय उलयतल्यान तुमी विश्वास दवरतले, तर चोरान त्या तुमचीच नांवां कित्याक घेतली, त्याच व्यक्तींची नांवां कित्याक घेतली? आनी तेणी वयल्यान सरळ सांगलें सुलेमान सिद्दीकीन, जनरली खंयचोच एक्यूज आपले इन्व्हेस्टिगेशन CBI मार्फत कर म्हण केन्नाच सांगचो ना. तेणी मागणी केली. गोंयच्या इतिहासान, म्हाका दिसता देशाच्या इतिहासान पयले खेप एका एक्युजान स्वता मागणी केल्ली आसा की आपले इन्व्हेस्टिगेशन CBI मार्फत जावचें म्हणून. मग हेजेर उघड जाता, सरकार उघडो पडलेलो आसा. ह्या एजन्सीचेर मात्तूय विश्वास ना. क्रायम ब्रांच जावं बाकीचे पुलीस डिपार्टमेंट आसा, कारण CMाचो कंट्रोलूच ना. CM हो गोंयचो खंयच्याय देशाचो राज्याचो CM आसता पळय, तेजी एक कळत आसता, ताका रिस्पेक्ट आसता, व्हॅल्यू आसा. आज तुमी CMाची परिस्थिती पळया, कसल्या लेवलाचेर तेजे आज तेजेर आरोप करता. अशें केन्नाच जावना. म्हणून होम मिनिस्ट्री इज कंप्लीट फेलियर ऑन दीस इश्यू आनी CM हेज टू रिजायन. आनी हांवें ज्या वेळार प्रेस बायट दिली, आय हॅव टोल्ड की हेज टू, ताणी नैतीक जबाबदारी घेवची आनी रिजायन जावचो. आजचो आमचो गोवा TMCचो प्रेस कॉन्फरन्स जो आमी घेतलो, तो अत्यंत म्हत्वाच्या मुद्द्याचेर. तो म्हणजे आतां रिसेंट जे देशाचे गृहमंत्री अमित शाह हाणें जो आमचो देशाचे भूषण आनी महामानव, जाका देशानूच न्हू जग पर्यंत ताका मान सन्मानान पळयता अशें डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हाजो जो इन्सल्ट केलो, ताजो निशेध करपाक हो. आनी तेज्या नंतर ज्या दिसा ताणी बाबासाहेब आंबेडकराचो इन्सल्ट केलो, त्या दिसा आमचे पक्षाचे MP डेरिक ओब्रायन हाणें पयले ताका क्रिटिसायज केल्लो आसा आनी ताजेर प्रिविलेज मोशनूय त्या वेळार राज्यसभेन मोव केल्लें आसा की ताणी माफी मागची म्हणून. त्या संदर्भात हो प्रेस कॉन्फरन्स जातलो. दुसरो म्हत्वाचो इश्यू जो गेली कित्येक वर्सां आमचे ST भाव झगडटा, कारण ST समाज हो आमचो खरें म्हणचेल्या गोंयची जी आमची अस्मिताय आसा ताचो म्हत्वाचो भाग. आनी तो समाज गेली कित्येक वर्सां जाले आपल्या रिजर्वेशना खातीर झगडटा आनी हो BJP सरकार वारंवार तांकां फटयता. आतां रिसेंट जे ह्या लोकसभेन पास जावपाचें आसलें ST रिजर्वेशन बील, ते हेंच्यांनी लोकसभा आनी राज्यसभा डिसरप्ट केली आनी ते पास दिवंक जालें ना. तशें पळोवंक गेल्यार हेज्यान पयलीं खुबश्या वेळार लोकसभेन आनी राज्यसभेन हंगामा जाता आनी त्या वेळार खुबशीं बिलां ऑटोमॅटीक पासूय जालीं त्या बोवाळान. पूण हें कित्याक पास जावना? म्हणजे हाका पूर्ण जबाबदार आसा BJP सरकार आनी हाका पूर्ण जबाबदार आसा BJPचे लोकल लिडर आमचे गोंयचे, जांकां हें बील पास जाल्लें नाका हें सिद्ध जाता. वारंवार गेली कित्येक वर्सां आमचे ST समाजाचे बांधव हे बिला खातीर झगडटा आनी पास जावचे म्हणून तांचो हक्क आसा, तो तांकां बेगींतल्या बेगीन मेळचो अशी आमची मागणी आसा. तेजे नंतर आमचे गोंयचो साहेब सेंट फ्रांसीस झेवियर हेज्या नांवान जी आमची वेस्ट बेंगालची चीफ मिनिस्टर, थंय एक बऱ्या जागेक एक बरी स्ट्रीट जी वन ऑफ द फेमस स्ट्रीट, त्या जागेक तिणें आमचे गोंयचे साहेबाचे सेंट फ्रांसीस झेवियर स्ट्रीट म्हणून एक नांव दिल्लें आसा. त्या संदर्भान लोकां पर्यंत ही म्हायती पावपाक जाय. तेजे नंतर जो दुर्गा पुजा म्हणून जो व्हडलो इव्हेंट जाता ताका आज UN रिकॉग्निशन मेळिल्लें आसा. ते एक मोठी आमची अभिमानाची गोष्ट. ह्या वेगळ्या वेगळ्या विशयांचेर आमचो आज प्रेस कॉन्फरन्स आमी घेतलेलो आसा आनी आमी लोकां बरोबर आसा. वेगळे वेगळे इश्यू आमी सदींच लोकां पर्यंत पावयल्ले आसा आनी लोकांचे इश्यू आमी घेवन रस्त्यार येयल्ले आसा. ZP इलेक्शनाची आमची ऑलरेडी तयारी चालू जाल्ली आसा, कारण आमी दोनूय कन्व्हेनर आमच्या परीन बाकी कडेन इतर ज्या वाठारांनी आमकां जे ZP इलेक्शनाक आतां जवळ जवळ आनीक 7-8 10 म्हयन्यांनी ZP इलेक्शन आसा, ती आमची चांचणी चालू आसा. वी आर वर्किंग ऑन इट. आनी जशें जशें इलेक्शन लागीं पावतलें तशें तशें इलेक्शन तो माहोल आसता त्या संदर्भान खुबश्यो गोश्टी जातल्यो.